Two persons were seriously injured in an accident involving a route bus and a two-wheeler near the Maruti temple, Varkhande, Ponda. The rider of the two-wheeler sustained grievous injuries to his leg. No engine, jo gaadi heavy vehicle tha, to pehli band ho pa jaye. Dusre pehli yo gaadi asa nu park karta, factory ni kaam aave tha, saata park karta, song ki hona to gaadi ho kattale. मैं गाड़ियों कशी चलता रस्तो गाड़ी चढ़ जाए रस्तो लहान जला कशे म्हणून लोकांनी कशी गाडी चलोवपाच्यो हे सगळे हेजेर हेजेर आमचे आरटीओचे काय ॲक्शन ना पुलिसाचे काय ॲक्शन ना आम्ही सगळ्या देवस्थाना मार्फत आम्ही लेटर केल्ले आसा पण तेजेर कांयच ॲक्शन जावं ना आजपर्यंत बरोबर एक वराचेर ॲक्सेस स्कूटर आणि ही लायनीची बस हाजे भितर टक्कर जाल्ली आसा तेजेर रायडर जो आशिल्लो तो फोणें करूंक आशिल्लो ताजे पांय जो आसा तो एकदम हाड सुद्दां भायर सरिल्लो आसा तेगेलें तातूंत तेका ट्रिटमेंटा खातीर आय डी हॉस्पिटलांत व्हेल्लें आसा एम्बुलंसीन ताजे बरोबर सायडीन एक चली आशिल्लें ते चलीक मार लागलो आसा तेकाय थंय हॉस्पिटलांत उडयल्लो आसा एक्झॅक्टली ॲक्सिडंट कसो झालो ते कोणाक कांय खबर ना पूण ॲक्सिडंट सद्या जाल्लो आसा ट्रिटमेंटा खातीर A reporter from Ponda, Krishna Naik.